Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. निवृत्त अधिकारी अशी बेकायदेशीरपणां करता ही एक व्हड चूक. ताका दिसता आसतलें पयशे दिल्यार कितेंय करूं येता. कायदो फक्त गोंयकारांकूच काय कितें म्हूण उत्पल पर्रीकार उलयलो. लोकांक आपलो सपोर्ट म्हूण तो उलयलो. कालूच हांवें ती ऑर्डर पळयल्या आनी कितें शोकॉज काय कितें दिल्या. ती वॉल ती पाळण कितें हें केल्या ती जावकूच जाय डिमॉलिश. बट तातूंत सगळे तिचे इशू सॉल्व जायना. तिच्या घरा कडेन एक कितें वॉल वता अशीच, ताचेर म्हाका दिसता हें ना. तें आमी तिका लिगली कितें असिस्ट करूंक जाय तें करतले. सो बेजिकली फूल हें मॅटर रिजॉल्व जावंक जाय. The issue is not just that. Issue is कोण ब्लेटंटली, एस्पेशली जो गव्हर्मेंट सर्विसीन जो काम केला तो हें काम कशें करूं शकता. इधर हांगाचे पॉलिटिशियन ताका दिसता की ताच्या बोल्सान आसा, म्हणजे हांणीच अशी परिस्थिती केल्या आसतली न्ही, पयशे घेवन आनी सगळें करून सगळें कितें करूं शकता. म्हणजे दिल्लीचो मनीस येवन कितेंय करतलो अशें जें सेंटिमेंट जाता हो बंद जावपाक जाय. This is a one particular case. अशे अनेक कडेन केसीस जाता तांकां, एस्पेशली गव्हर्मेंटान जांणी काम केलां, आयएएस आशिल्ले ते, how can they break the law? कायदो कितें फक्त गोंयकाराकूच आसा काय कितें गोंयांत? आनी कोण जाय तसो कितें जाय तें करतलो. हांगाचे पॉलिटिशियन फक्त दिल्ली वचून लोटांगणां घालतले आनी होच सेन्स आयला. मे बी ताच्या खातीर मे बी तांकां दिसता की ते जाय तें करूं शकता.